नमस्कार. सडेतोड नायक करवणी तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. पणजेन स्मार्ट सिटी जाता म्हणटकीर एका तेंपार गोंयचे बाकीचे सगळे लोक पणजेकारांचो दुस्वास करताले, अरे पणजे स्मार्ट सिटी जाता. आनी आज पणजे स्मार्ट जाता म्हणटकीर सबंद गोंय पणजेकाराची फकाण करपाक लागल्यात. डेडलायन दिल्ली 31 मे, ही डेडलायन पूर्ण जातली काय कितें ह्या संदर्भात लोक प्रश्न आसात. आत्माराम बोरकर रोड, 18 जून, MG road, market भोंवतणी रस्ते, मळा पिपल्स हायस्कुला कडलो रस्तो, मळांतले इंटरनल रोड, इतलेच न्हय तर काकोळो मॉला कडलो रोड, हे इतले बेगीन पुराय जातले काय ना ह्या संदर्भात प्रश्न आसा. म्हणजे जवळ जवळ पणजेंतले म्हत्वाचे रस्ते 31 मे मेरेन पुराय जावप कठीण. तेच भशेन पावसान पणजेचें कितें जातलें, वयल्यान दोंगरा वयल्यान येवपी उदक आनी एकूण समुद्र भरती वाड हाका लागून कितें जावंक शकता अशे वेगळे वेगळे प्रश्न आसात. आनी दोन मानेस्त जे पणजेचे स्मार्ट सिटी संदर्भात सदांच प्रखर उलयतात अशे दोन मानेस्त आमचे कडेन आहात. हांव तुमची वळख करून दिता. आमचे कडेन आसात मनोज बाब काकुले. मनोज बाब, तुमकां येवकार दिता. तूं सदांच, आमी सदांच उलयतात पणजेकार कित्याक उलयना काय म्हणून, अशें वेळार तांचो एक प्रतिनिधी म्हणून मनोज काकुलो उलयता. आनी मनोज काकुलो जो कितें उलयता ताका लागून एक क्रेडिबिलिटी, फक्त मनोज कामत न्ही, मनोज काकुलो न्ही जाल्यार एकूण इंडस्ट्रीक आयल्या की बाबा इंडस्ट्रीवाले बी प्रखर उलोवंक शकतात. आनी आमचे मदीं आहात आदले महापौर उदयबाब मडकयकार. उदयबाब, तूंय ह्या संदर्भात उलयता आनी आमी इतले लोकांक कॉन्टेक्ट केले. आमी एक डिस्क्लेमर हांव पयलींच दिता, आमी स्मार्ट सिटीच्या अधिकाऱ्याक कॉन्टेक्ट केले, आमी BJPतले जे लोक फुडारी ह्या स्मार्ट सिटी संदर्भात काम करताले तांकां कॉन्टेक्ट केले. सगळे लोक ना म्हणटात. अशे तरेचे चर्चेक येवपाक लोक भितात. अशे वेळार हांव म्हाका दिसता पयलीं मनोज बाब तुजे कडेन आनी मागीर उदयबाब तुजे कडेन येतलो. स्मार्ट सिटी संदर्भात 31 मेची डेडलायन हुपता जायना, पावस येतलो, तुज्या मनान ह्या संदर्भात कितें रिफ्लेक्शन आयलें? पयलें म्हणजे राजू, म्हाका हांगा आपयल्या बद्दल thank you very much. कित्याक ह्या विशयाचेर हांव सदांच सडे ठोकपणे उलयत आसा. सारकें. आनी फॉर्च्युनेटली I feel that हांव सारको पणजेकाराचो आवाज म्हणून उलयतां. ऑफकोर्स हातून म्हाका पर्सनली भोगिल्लें आसा, तशें पणजेचे लोक भोगतात, लोक लोक लोकांचे बिजनेस भोगतात, त्या खातीर हांव उलयतां. तुमकां याद आसतलें हांवें हें चालू केल्लें फॉर लास्ट 2 इयर्स. हांव 2 वर्सां उलयत आसा, उलयत आसा, उलयत आसा. एक वर्स फाटीं मे म्हयन्यान जेन्ना पळय स्मार्ट सिटीचो CEO Sanjeet Rodrigues appoint केलो तेन्ना I was that was on my appeal which I had made to CM की बाबा तुज्या करंट पॉलिटिकल डिस्पेन्शना कडेन हें जमना म्हणून संजीत रॉड्रिग्स आयलो. आफ्टर संजीत रॉड्रिग्स केम एक वर्स जालें, जो कितें पळय थोडोसो जर इम्प्रूवमेंट जाला is after he has come. आनी that also लोकांनी प्लीज समजून घेयात, Sanjeet Rodrigues a very very senior officer of the administration, IAS level, हाणें पब्लिकली इंटरव्यून एक्नॉलेज केलां की सगळे स्मार्ट सिटीच्या पयलीं गठण जाल्लें म्हणून. He has acknowledged it की कांयच करनाशिल्लें, डिपार्टमेंटा भितर कॉर्डिनेशन नाशिल्लें, and that is the reason for this delay. So that means it is an honest confession by the government that they made the mistake, and the political class आनी जे पळय पयलींचे लोक हँडल करताले ते सामके सपशेल फेल गेले. सारकें. सो जें कितें जालां तें लास्ट 8 म्हयने 10 म्हयन्यांनी जालां. ऑफकोर्स कितें आसता जेन्ना पयलीं इतलो सत्यानाश जाल्लो आसता तो इम्प्रूव करपाक it takes time. Exactly. हय. सो हाजो अर्थ कितें की 31 तारीख तांणी डेडलायन दिली दिवपा खातीर, हाजून जातलें काय ना? डेफिनेटली जावचें ना, डेफिनेटली जावचें ना. But what I feel is what will happen is जे खाडाक शाबू लायिल्ल्या भशेन बारीक बारीक कामां जातलीं, मोटरेबल रस्ते जातले, अनसेफ आसतले बट रस्ते तरी जातले, लोक पॉयंट ए कडल्यान पॉयंट बीचेर पावतले, तितले तरी आमकां थाकाय मेळटली. प्रोबेबली जी थोडी दुकानां बंद जाल्या सामकी पेजेक पाविल्ले ती दुकानां चालू करची, बट चालू करपाक तांकां टायम मेळटलो, ही तरी आमकां मातशी श्वास घेवपाक मेळटलो. That is the only relief what I feel will happen. म्हणून तुवें दोन गजाल सांगल्यात, रस्ते जातले पूण ते अनसेफ आसतले, अनसेफ आसतले आनी दुकानां बंद पडल्यात हें खरी खबर. पणजेंतले कितलेशे लोकांनी दुकानां सोडली कित्याक भाडें परवडनाशिल्लें लोकांक न्ही, आनी मॅनपावर कशी पोसतले जेन्ना धंदो जायना तेन्ना. सो ती बंद जाल्ली ती दुकानां आतां प्रोबेबली हळू हळू करून चालू जावपाची शक्यता आसा. But one word of caution, it will be unsafe. कित्याक रस्ते जरी जाले, स्पेशली सांतिनेज एरियेन रस्ते जाल्या पूण पेवमेंट जावना, पेवमेंट जावना, सो लोकांक चलता आसतना it will be difficult. गाडयो सुद्दां they might go off track कित्याक पावसान उदक भरतकूच it is definitely going to be unsafe. पुणून we have to acknowledge last 8-10 म्हयन्यांनी बरोचो इम्प्रूवमेंट जाला. जे 2 वर्सां पळय कांयच करूंक नाशिल्लें ते 8-10 म्हयन्यांनी last 8-10 month something has happen that we have to acknowledge. Uday Madkaikar, स्मार्ट सिटीचें आमी हें आतां आठवें वर्स. तुमी म्हणलां तशें स्टार्टिंगूच की लोकांक एक उमेद जाल्ली, पणजे एक सारकें लोकांनी स्वप्न पळयल्लें बऱ्यांतली बरी एक सिटी जातली. मनोहर पर्रीकारान एक व्हडलो इन्फ्लुयन्स लावन एक सेकेंड फेजीनूच आमकां पणजेन सिलेक्ट केल्लें आनी इन प्रिंसिपल तेन्ना हांव जाणा 1700 कोटी सँक्शन जाल्ले आनी एखादी कामां इन टायम जाल्ले जाल्यार सुबेजूय मेळटले आसले. पूण सद्या कामां जी चालू आसा ती 1200 कोटीची कामां चालू आसा. सुरवातीकूच हो कुस्को नाल, कुस्को नाल कित्या खातीर हो स्मार्ट सिटीचें जें काम हें पयलीं जावंक जाय आशिल्लें, हें आतां काम करता हें स्टार्टींग जावंक जाय आशिल्लें. एक्झॅक्टली. तुमी घर बांदता, घराक तुमी टायल्स बसयता, पेंट मारता आनी मागीर तुमी त्यो शोबीच्यो वस्तू हाडटा. तुमी ते पुतळे पयलीं लायले, पयलीं तुमी गार्डनां केलीं, नाका आसले तुमी तुमी लिफ्टीक पावडर पयलीं लायलो आनी आतां तो तुमी तुमी हें बाकीचें जें हें करूंक जाय आसलें तें तुमी काम आतां करता आनी आतां हें करताय तें घाई घाईन. म्हणजे अक्षरशः पणजेन तुमी वॉर झोन करून उडयलें, सगळें फोडून उडयलें आनी स्वताची फाट तुमी आतां आपुणूच थापटीत 31 मे पर्यंत जातलें, 31 मे पर्यंत जातलें, कितें जातलें? जवळ जवळ 30% जागो उरला स्मार्ट सिटी कामां सुरवातूच जावना अजुनूय. बरोबर तुमी सांगला ती तुमी एरिया तुमी आतां तुमी सांगल्या ती एरिया जवळ जवळ 30% म्हणजे मेजर 18 जून रोड, MG road आनी हेजो सगळो ताण, सगळे रस्ते बंद आसल्यान डीबी रोडाचेर हो ताण पडलो. आमचो भाटल्यान सुद्दां येतलो आल्तिनचो रोड बंद, एक बाटल्यांतलो एक तालिगांव कोणाक वतलो जाल्यार बाटल्यांतलो एकूच रोड चालू आसा आनी एक तुका तो डीबी रोड चालू आसा. हे दोनूय हेजेर इतकी ट्रॅफीक जाम आसा आनी ह्या हितूंतल्यान लोकांक हो मनस्वाप, लोकांचे कोणाक हें पडून वचूंक नासल्या भशेन कामां चालू आसा, सब स्टँडर्ड कामां चालू आसा, व्हडले व्हडले नांवाचो. हांव तुजे कडेन येता, सब स्टँडर्ड कामां चालू आसात. आज न्ही कांय वर्तमानपत्रांनी परत रस्ते खणटात, पूर्ण कॉन्क्रीट केल्ले रस्ते परत खणटात. सो हाजो अर्थ कितें? हो पळय जो कितें कामाचो दर्जो जो पळय आसा तुका दिसता सांबाळा. नो, दर्जो is one, but what is main important is planning. कामाच्या क्वॉलिटीचेर हांव कमेंट करूंक सोदिना because you know म्हाका खबर ना भितर कितें जालां तें. सार्वजनीक मनीस म्हणून हांवें करप म्हणजे then it will look like a vested interest. Quality बरी आसा काय बरी ना हांवें टेस्ट करूंक ना न्ही, so it's not fair on my part. But we can definitely comment. तुमी सांगला तशें जर एकदां जालो जाल्यार परत कितें खणपाक जाय. पयर पेपरार फोटो आयलो गीता बेकरीच्या फुडलो रस्तो आनी अरावंड that Dempo, Kaza Dempo area सगळो चकचकीत करून फोटो बिटो घालो. संजीत रॉड्रिक्सान बरो इंटरव्यू दिलो, सगळो जालो म्हणून. हांव मुद्दम पळोवपाक गेलो, बरो जालो आनी I was very happy, at least was something is delivered म्हणून. थंय वचून पळयता जाल्यार परत खणपाक लागला. अरे सभाग न्हू, मातूय प्लॅनिंग ना तुमकां, बापायचो फात कशे पयशे मोडटात. Who is gonna pay for this? It is our money, गोंयकाराचे पयशे हे. We are paying taxes and you are doing the work for us with our money. Exactly. आतां मातूय हांकां पडलेलें ना, प्लॅनिंग ना, कांय ना. सेम थिंग महालक्ष्मी देवळा कडेन, महालक्ष्मी देवळा कडेन सुद्दां सगळें केल्लें परत खणलें. So what I feel is that somebody has to be held responsible for this. आनी हें एकदां केन्नाय चूक जाली जावं शकता कितें planning, but it is happening again and again. Sometimes is it intentional? हांव तुजे कडेन येता, who is responsible for this? आमी परत परत उलयतात, रिस्पॉन्सिबल सगळेच जाण आसा, जे कोण जे कोण स्मार्ट सिटीचे जे कोण कमिटीचेर आसा जावं कोण आसा सगळे जाण रिस्पॉन्सिबल आसा. हातूंत मुन्सिपालिटी, तुवें मुन्सिपालिटी तूं मेयर आशिल्लो, तुजे तुवें तुजे लक्षान कांय येवना गजाली? हांवें पळय, हांवें मेयर आसतना हेंचे पयलीं कॅमेराचें काम हांवें बंद उडयल्लें. 220 कोटीचे कॅमेरा हेंकां सांगिल्लें मागीर घाला, तुमी बाकीचें काम करा. एक एग्जाम्पल दिता, तुमी आतां रुआ दवरीम नेमकी नगराचे 2 ब्रीज आसा, मॅरी मेक्लेडा कडल्यान एक फूट ब्रीज आसा, ज्ञान सेतू म्हणून हेंच्यांनी आनी एक हो केलो, पयशे खावपाकूच, फक्त पयशे खावपाक. हांवें तो मेयर आसतना स्टॉप दवरलो. हांवें म्हणलें, हो तुमी थंय थंयच्या थंय म्हणल्यार 3 हे आसा 50 मिटराच्या गॅपाचेर लोक कितकेशे चलत वतले, हांगा गाडी घेवन वचूंक मेळटा, मॅरी मेक्लेडा तुमकां चलून वचूंक मेळटा, तो ज्ञान सेतू तुमकां कित्याक जाय काय म्हणून बंद उडयलो. पत्रे काडले, कितें केलें, सगळें केलें. अकस्मात गेल्या वर्सा तो केलो, कंप्लीट केलो. कित्याक काय म्हणल्यार फक्त तो काम कोणाक दिल्लें तेणें पयशे तेंचे कडल्यान तेंच्यांनी पयशे खाल्लेले पयशे त्या कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन, तेका ते कंप्लीट करूंक जाय म्हणून तेका तें काम दिलें. हो हांव जाणा, हांव मेयर आसतना हांवें तें पळयलां. आनी हांवें आज कोणाचेर इन्क्वायरी जाता, 8 कोटी हो घेवन गेलो, कन्सल्टंट घेवन गेलो, 30 लाख तो चौधरी म्हणून तो कसो हेजे डेबीट कार्ड यूज करून तुजो बापायचो फात कसो तूं हेजे पयशे लोकांचे गोवोरमेंटाचे पयशे तूं मसाज करपाक, तूं जेवपाक, तूं 5 स्टार हॉटेलार रावपाक इन्क्वायरी केल्या. इन्क्वायरी करता हांकां डॅरींग आसा. आमी मागता हेंचेर इन्क्वायरी करा, हो 8 कोटी कन्सल्टंट खंय आसा काय म्हणून तेजेर इन्क्वायरी करा. लोकांचे शेवटे पयशे म्हणजे आतां तो वॉकवे 5 वर्सां भितर वॉकवे गेलो. तुमी ते कोटी सगळीं कामां हेंची कोटीच्या कोटी. मिरामार तुमी हें केलें, मिरामारची ती बेजूच सगळी ना जाल्या. आतां पयर फोटो पळयला पेपरार, चिल्ड्रन्स ते प्ले इक्विपमेंट अंडर स्मार्ट सिटीच तो प्रोजेक्ट, ती इक्विपमेंट काबार नाच जाली, सगळी गेली. पूण हे तुमचे सब स्टँडर्ड कामां ही 5 वर्सां लोकां फुडल्यान प्रूव जाता. आनी आतां जी कामां आमी पळय मार्केटान काम केलां तेजे व्हिडियो हांवें कितके फेसबुकार हें केलें. तुमी पोन्ने पेवर्स हाडटा आनी ते हितून घालून तुमी काम करता. तुमी मातयेचेरूच तुमी हें घालता, बेतो घालता आनी तेजेर तुमी काम करता. तुमी हें स्क्रॅप करनासतना रोड हॉटमिक्स करता. काम टार्गेट 31 मे तुमी अप्रूव कर. आनी कोण करता? नांवाजलेलो कॉन्ट्रॅक्टर. नांवाजलेलो म्हणजे ताका आमी इनफेमस म्हणटा, कित्याक पेडणे हायवे ताणें पाट घालून उडयला, सगळे रस्ते व्हडले व्हडले पूल आनी हे ते काम करपी हे इल्लेशे 200-300 कोटीचे कामांक तो अशें सब स्टँडर्ड तो हांगाच गोंयांत रावता. मनाक तरी तेजें कशें तेका कशें परवडटा काय म्हणटा हांवें. आतां सांगलें त्या प्रमाणे 1200 कोटीचो प्रोजेक्ट आनी ज्या पद्दतीन ही आतां कामां दिल्यांत आनी हें ते कामां चल्ल्यात सब स्टँडर्ड वर्क, हातूंत भितर डायरेक्ट पॉलिटिकल भ्रश्टाचार आसा. सगळ्यांनी हात धुवून घेतला असो म्हाजे आरोप आसा. हे बिगेस्ट स्कॅम हे गोंयच्या इतिहासान स्मार्ट सिटी बिगेस्ट स्कॅम म्हणून हांव परत परत मागलां. हेजें ऑडीट करा, फायनान्शियल ऑडीट करा, क्वॉलिटी ऑडीट करा म्हणून दोन्ही तरेचे ऑडीट हे जावंक जाय. आनी जो पर्यंत ऑडीट जायना न्ही हे हेंकां कोणूच हेंकां जबाबदार धरचे ना. शेवट खंय तरी देव आसा, हेंकां शेवट देवूच दाखयतलो. हें आमी आतां शेवट अपेक्षा लोकांचे आनी कांय ना. हेंच्यांनी लोकांक हेंकां कशें तरी बाबा इतके तुमी पयशे खाता, तुमी पणजेन भोंवता, तुमी तुमकां आनी कोणाचें आसा. सगळें आतां एक सांग म्हाका, there is something called एक एडमिनिस्ट्रेशन म्हणून आसता, गव्हर्मेंट आसतात, गव्हर्मेंट एजन्सीज आसतात, हें सगळें चल्लां ताजेर चॅक दवरपा खातीर गव्हर्मेंटानूच एक एक कांय अशे बॉडीज तयार केल्यात. त्यो सगळ्यो सोडून पणजेकारांक आतां देवाचेर विश्वास, बाबा देवूच करतलो, देवाचेर विश्वास दवरया अशें म्हणपाची पाळी आयली. न्ही कितें फरक पडला म्हाका दाखय. आमी इतको बोवाळ केलो, कितें फरक पडटा? पेपराचेर सगळ्या पेपराचेर डेली येता, कितें फरक पडटा तुमी सांगा. मागीर लोकांनी अपेक्षा कोणाकडेन धरपाची? मनोज बाब, सरकार सामकें सामकें घेण्याचे कातडीचें जालां. ना हांव तशें म्हणना. हांव कितें म्हणटा, हे सगळें पळय आसा न्ही उदय बाब जे म्हणटा, I don't want to dispute it. तें खरें फट म्हाका खबर ना, करप्शन जाला जावना, प्रॉब्ली जाला, इन्क्वायरी जावपाक जाय. हांव एक पणजेकार म्हणून मागता की बाबा हें सगळें फाल्यां करात, पयलीं आतां सभाग्यान हें करात आनी भायर सर हांगाचें. Get out of sight, get out of sight, let Panjim be normal. It's looking like a war zone पळय दिसता न्ही, तें मातशें काम करात आनी भायर सरात. आनी मागीर तूं सांगता पळय तशें सगळ्यो इन्क्वायरी जरूर जावच्यो, तातूंत करप्शन जर आसा कितें आसा, guilty should be punished without a doubt. पूण आतां पणजेकाराची प्रायोरिटी अशी जाल्या, please you do this and get out. ना तुवें प्रश्न विचारलो about government. I would not like to blame Pramod Sawant or the state government for this directly. कित्याक तांणी एक smart city was a independent board, एक SPV म्हणून तयार केल्ली. आतां it turned out to be that people who are sitting on that board and taking decisions were taking all the wrong decisions or had vested interest. Now who are there on that board? MLA of Panjim was there. Correct. Mayor of Panjim was there. Yes. And both these people, how can they say म्हाका खबर ना कितें चल्लां तें म्हणून? Exactly, exactly. I would not like to blame the chief minister or the ministry or the government. आमी पयलीं we have to see the root cause. ना पूण ना पूण हातूंत भितर जेन्ना हांव बीजेपीच्या टॉप फंक्शनरिसा कडेन उलयलो, ताणें एकूच सांगलें की मुख्यमंत्र्यान बाबुशाक हांगा पूर्ण खुले काम दिलां, जाय तें कर. कारण ना जाल्यार जेन्ना येदो व्हडलो गोंदळ जाता, इतले लोक बोवाळ मारतात, करंदाय करतात, पणजेकार ते फोंडान पडून मरतात, सीएमान इंटरफेयर जावपा जाय आशिल्लें न्ही. सो मदीं आमकां कळ्ळें की सीएम इंटरफेयर जाता म्हणून, पूण अजुनूय कांयच दिसना आमकां. सीएमान एकदां विजीट केली, मागीर संजिताक तेणें अपॉयंट केलो, संजिताक अपॉयंट केलो, बरी गजाल जाली. आतां मनोज बाबान सांगलां तशें की तो आयल्यार खंय तरी हें काम म्हणजे खंय तरी मातशें तरी चालीक लागलें, जें काम सामकें बंद पडलेलें. तरी आसतना हायकोर्टाचे जज येवन हय हय, आनी जजाक हेंच्यांनी आतां थंय हायकोर्टान अंडरटेकींग दिल्लें आसा की 31 मे पर्यंत आमी सगळीं कामां कंप्लीट करतले म्हणून. ही खंयची कामां कंप्लीट? आज जो तुमी रोड इनॉग्रेशन आज ते आज ओपन करता ते 9 थंय रोडार तुमी भोवा आनी सायडीक तुमी पळया खंय कितें जालां काय सायडीक म्हणून. चुकून जर कुशीक जर गाडी गेली सगळी कुशीक ती गाडी टर्न पलटी जातली. तुजें पळय जें हॉटेल आसा सुरबूस, पणजेकारांचें एक बरें हॉटेल आनी गोंयचें बरें हॉटेल अशें हांव मानता. गोंयचें जेवण तूं दिता तें हॉटेल 1.5 म्हयनो तुका बंद दवरचें पडलें. हांवें 1.5 म्हयनो बंद दवरलो म्हाजीच न्ही, त्या आनी सगळ्यांची परिस्थिती तीच. तुमी भोंवन कोणाक विचारा, हांवें स्टाफांक पगार भाडें सगळें सगळें दिलें, लोकांनी अक्षरशः सोडलें जायना म्हणून. कित्याक थोड्या कडेन जायना कशें जातलें, इतकें पणजेन सगळें भाडें काय कमी ना कोणाक. बरोबर, इतकें भाडें तुमी आज जवळ जवळ मनोज बाबा थंय 3 वर्सां जालीं काम चालू आसा. म्हाजें एका गेल्या एक वर्स चालू आसा. लोक धंदो करतले कशे? लोक धंदो करता, लोकांक हेंकां मात सुद्दां लोकांची काकूट दिसना, लोकांचें कांय पडून वचूंक ना. लोकांक म्हणजे हेंच्या लोकांक म्हणजे ग्रांटेड धरला सारकें, म्हणजे तुमी आमी कितें करता तें तुमी पळया. बरोबर. ही हेंची हें जाल्या. एक पणजेकारांचेर आक्षेपूय आसा की तुमकां इलेक्शन लडोवपाक भायले लोक जाय पडटा हांगा, आमदार बिमदार जावपाक. पणजेकारांक एक कणो ना फाटीचो, बोवाळ मारपाक एकलो बोवाळ मारना. आमी मायक घेवन जेन्ना वतात एकलोय उलयना, दुकानदारूय उलयना, सामान्य मनीसूय उलयना. आतां तर मनोज बाब सोशल एक्टिविस्ट म्हूण जे आशिल्ले ताणें उलोवप बंद केलां. ते म्हणटा आमी इतली करंदाय केली कांयच जायना, आमी आनी कित्याक उलोवप? That is the most unfortunate part. त्या खातीर कितें आसता, हायकोर्ट जजांक सुद्दां जेन्ना रस्त्याचेर येवचें पडटा न्ही, this I feel is utter failure of democracy. Exactly. Because what has happened is पणजेकारांनी इतलें सोंसलां, कित्या खातीर सोंसलां खबर ना म्हाका, कोण तांकां पोसता बिसता जाल्यार. It's most unfortunate part. People are suffering, people are hurt, people are losing their business, लोकांक घरान वचपाक त्रास जाता, हेल्थ इश्यूज जाता, तरी पूण नोबडी वॉन्ट्स टू हें. आतां I will tell you the biggest joke, I like to call it a joke. Now there is somebody who told me the other, अरे तुका त्रास जाता न्ही, मॉला कडेन तो रस्तो बंद केला, तो खंय तांणी मुद्दम डिले केलो कित्याक सांग, तूं चड उलयता न्ही, दाखयता हाका म्हणून रस्तो बंद केलो म्हणून. I said we are not living in banana republic, it cannot happen. Why that is happening is because तांणी चूक केल्या. आतां ते कितेंय उलोवं, but they have to admit that technically it was a failure on smart city to have not done that road first. आता संजीत पळय सांगपाक लागला 6 मिटर सकयल वचूंक जाय आशिल्ले, टेक्निकल डिफिकल्टीज आसा which are genuine, पूण ह्यो तुमकां तेन्ना कळपाक जाय आशिल्ल्यो, तेन्ना बुर्र बशिल्ले तुमी ते कन्सल्टंट म्हणून. It is understood that the last point where it goes into the sump, जंय पळय तुजी सिवेज वता, is gonna be deepest point. जर तेन्ना लास्ट जेन्ना करपाचो जर आशिल्लो तो, जाल्यार तुमी तो रस्तो 3 वर्सां पयलीं कित्याक खणून दवरलो? तुमी कोण थंय बुर्रो दवरलेले सगळे consultant? That is where I come to what Uday is saying. That is where corruption comes into picture. ह्या कन्सल्टंट पळय जे भायले हाडिल्ले, जे गोंयचे अपॉयंट केल्ले, जे कलवाट करताले, कोणूय आसूं ते, ह्या कितें बुर्रो बशिल्ले तुमी, तुमकां खबर नाशिल्लें that is going to be deepest point, that is going to be done last म्हणून. लास्ट जेन्ना करपाचें आसा कित्याक खणून दवरले तुमी तो road from this Shital junction to हें should have been done last. सामकें. So this was only unplanned works which have happened just to for the benefit of certain people. That is what I would like to say. प्लॅनिंगेचे तुमकां आनी एक उदाहरण दिता. एक 1.5-2 म्हयने जातले एक कमिटी काडल्या आतां की पणजेच्यो ड्रेनी पळोवपाक, एग्जामीन करपाक, आनी त्यो ड्रेनी कश्यो आसच्यो हे तुमी आतां सगळें काम जातकच तुमी म्हणजे तुमी 7 वर्सां पयलीं जेन्ना पणजेचें फूल प्लॅनिंग करता, कन्सल्टंटान तें पयलीं करप, तेतून ते हेका पॅट्रिसियाक घातले, पॅट्रिसिया बॅकआवट जाले, ते म्हणल्यार तुमी आतां घालता आनी फाल्यां समज हांवें पॅट्रिसियाक ते फाल्यां तुवें समज तुवें सजेस्ट केलें बाबा ही ड्रेन अशी आसूंक जाय, तुमी फोडून परत तुमी ड्रेन करतले. तुमी आतां पावसाक 1 म्हयनो आसतना तुमी आतां ड्रेनीचें तुमी आतां प्लॅनिंग करता, म्हणजे तुमकां आतां तुमी कमिटी अपॉयंट केल्या पणजे ड्रेनी कश्यो आसतल्यो. आरे पणजे बुडटा, 18 जून रोड बुडटा, 4 कडेन पणजेन अशे पॉयंट आसा की ते सदांच बुडटा, ते पॉयंटाचेर तुमी स्टडी करपाक तुमी आतां कमिटी काडटा ही स्मार्ट सिटी. म्हणजे तुमी पळया प्लॅनिंग वाय ते कशें कशें म्हणजे हेंच्यांनी अक्षरशा हेजेर पयशाचेर हो ताव मारना कोण अशें दोनी हातीन कशें तशें हेंच्यांनी ताव मारला, प्लॅनिंग वाय ते फेल गेल्ले आसा. आनी हेंच्यांनी पणजेकारांक अशें ग्रांटेड दवरून ह्या लोकांनी हेंकां हांव तुका खरें सांगता, हेंकां लोकांचे श्राप लागतले मुद्दम पळय तुमी, श्राप लागतले म्हणजे लागतले हेंकां. हांव ह्या प्रोग्रामांतल्यान न्ही हायकोर्टाक अपील करता, तुमी जशें पळयल्लें आनी तुमकां जशें उतर दिल्लें, म्हाका दिसता जजांनी ह्या तुमी जें कितें उलयल्यात तुमी दोगूय जाण, कारण तुमी दोगूय जाण पणजेंतले जबाबदार नागरीक. मनोज बाब काकुले, तूं ह्या विशयाचेर पणजेकाराचो आवाज जावन इतली 2 वर्सां तूं उलयता आनी पणजे काबार करपाक जे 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 कितें घटक पळय सामील आहात तांकां तूं एक्सपोज केल्यात आनी तूं सामको ट्रूथ उलयला, खरेंपण उलयला. म्हाका दिसता हायकोर्टान परत हाजी दखल घेवपाक जाय आनी हें सबंद पळय जें कितें चल्लां ताजी इन्क्वायरी पळय तुमी मागल्या ती हांवूय बी सामकी लावून धरता. हाजी पूर्ण इन्क्वायरी जावपाक जाय. 1200 कोटी रुपये गेले खंय? गोंयच्या इतिहासान हायकोर्टाचे जज क्वचितूच रस्त्यार आयल्या एक हेजेर इन्स्पेक्शन करपाक. एक्झॅक्टली. क्वचीत म्हणजे तांकां सुद्दां दिसलें की आमी हें पर्सनल दोळ्यांनी इन्स्पेक्शन केल्या शिवाय हेंकां हें पळोवचें पडटलें म्हणून तेंच्यांनी थंय बसून हें केलें ना. तांकां दिसलें क्वचीत आमी हिस्ट्री पळयतालो केन्नाच अशें हायकोर्ट जज तुका सायटीर येवन तुका रस्त्यार भोंवून म्हणजे ते रायट टू म्हणजे हां विमानतळ ताज बरं हेंच्यांनी अशें उदक मारलें की तांकां धूळ धूळ दिसूंक जायना म्हणून ते अक्षरशः म्हणजे पावस म्हणजे तेंचे आनीक ते म्हणजे परतें हें जालें म्हणजे खंय तरी हांकां एक न्ही सिवील सोसायटीक जबाबदार नागरिकांक सामकें हांवें जो पळय आज परत एकदां स्मार्ट सिटीचो जो प्रोजेक्ट आहा तो वाचतालो, नागरिकांक एकठांय हाडप, नागरिकांचे कल्चराक घटबाण दिवप, हे सगळे कन्सेप्ट स्मार्ट सिटीन येतात. हातूंत भितर फक्त रस्ते मानले आनी सुशोभीकरण केलें, एक ब्युटिफिकेशन, आनी ताजेर हे इतले पयशे खर्च केल्यात आनी आनीक पयशे जाय म्हणून मागूं शकता. सो हें कितें तुमकां दिसता हें 1200 कोटीचें काम म्हणून? 1200 कोटी, 1200 कोटी. एक्झॅक्टली. हांव म्हणजे हांव तुका एक जस्ट डिविएट फ्रॉम दीस. आमची डेमोक्रेसीचो मेन प्रॉब्लेम कितें जाणा? Let us take the case of smart city. आमच्या पणजेन हांगा कावन्सिलर कितले उदय? 30 कावन्सिलर आसा. हांव विचारता, हे 30 कावन्सिलर गेले खंय? एक्झॅक्टली. एकटो तरी कावन्सिलर थंय पळोवपाक आयला कितें चल्ला तें, लोकांक कितलो त्रास जाता तो? Exactly. So it is started from there, the failure is from there. पळून गेले. Let's talk, MLA comes last. Exactly. ताज्या सकयल मेयर ऑर म्युनिसिपालिटी. हांव म्हणटा 30 कावन्सिलर पळय आशिल्ले 30 वॉर्डाचे, तांणी एकट्यान तरी आवाज काडला ऑर the कॉन्ट्रॅक्टराक किंवा स्मार्ट सिटीक विचारला, बाबा तुमी म्हज्या वॉर्डान काम करता, मातशें बेगीन काम करा, सकाळचें करा, रातचें करा. 30 कावन्सिलर सामके न्हिदपाक गेले, मेयरूय न्हिदपाक गेलो. Exactly. And mayor says I am not responsible because he has gone on record saying that smart city कितें चल्ला तें म्हाका खबर ना, because they don't ask us. They don't ask us. आतां एक सांग म्हाका, स्मार्ट सिटी आपलें काम आज फाल्यां करतले आनी वतले. बरोबर. And they are going to hand it over to CCP. CCP is supposed to maintain this thing for posterity, for Panjimites. जर तुकाच खबर ना कितें चल्लां तें CCP, जाल्यार तुमी मेंटेन कशें करतले? एक्झॅक्टली. एक्झॅक्टली. आनी आतां जर म्हणटा तूं 30 तारखेक इनॉग्रेट, 31 तारखेच्यान चालू जातलें, you should have been on the ground now. CCP people should have been on the ground to take possession. ते रेडी जाले न्ही, as per them it is inaugurated. Exactly. So तुमी रेडी घे, पॉझेशन घेयात न्ही. उदय बाब, तूं हाजेर म्हाका जाप दिवंक शकतलो. कावन्सिलर तूं एक उलयता आमचे पळय, हांव 30 भितर मनोज बाबा एकूच हें करता. 30 तुवें 29 म्हणून जाय आशिल्लें. आं ओके, सॉरी, तुवें 30 म्हणलें. हांव मेयर आसतना सुद्दां उलयतालो, म्हणजे मेयर हांव 5 वर्सां पयलीं मेयर आसलो तेन्नाच्यान हांव उलयतां. आनी तेन्ना म्हाका तें सगळें म्हाका तें कळ्ळें. हांव कित्याक तेंच्या मिटिंगेक बी म्हाका जेन्ना मागीर पयलीं मेयर कमिटीचेर नाशिल्लो, मागीर बाबुशान तें हें करून मेयराकूय कमिटी एज पर हे कायद्यान मेयर कंपल्सरी कमिटीर आसूंक जाय. हांगा तेंच्यांनी पॉलिटिक्सा खातीर जेन्ना सुरेन मेयर आशिल्लो म्हणून पॉलिटिक्स केलें, ताका भायर दवरूंक जाय म्हणून ताका तो मेयराक केन्नाय करूं ना. मागीर अश्यो हांव 3-4 मिटिंगेक आसा हेंच्या स्मार्ट सिटीच्या मिटिंगेक, म्हाका तें सगळें खबर आसा. 30 लाख ते हेणें चौधरीन खालें म्हणून तेंच्यांनीच दाखयला, पर्सनल तेणें कार्ड स्वॅप करून तेंच्यांनी हें केलां म्हणून. 220 कोटीचे कॅमेरा आज खंय चलता ते? एक्झॅक्टली. 220 कोटीचे कॅमेरा, 220 एक कॅमेरा तूं चीत 220 कॅमेरा, हितून कॅमेरा कितकेशे कॅमेरा, म्हणजे एक तो कॅमेरात पडटालो कितकेशेच लाख, म्हणजे ताजो जो खर्च काडत न्ही जाल्यार तुका ते भांगराची बी चिप सुद्दां सवाय पडटली आसली. ते कॅमेरा आत बंद आनी आमी ते बोवाळ मारताले ते सारके. तेन्ना हांवें सांगलें तो वॉकवे नाका म्हणून, तो मँग्रोव वॉकवे केला तो तो तुमी कितक्यो कोटीचो केलो. पूण तूं एक सोडून 29 कावन्सिलर कित्याक उलयनात? आतां कोण जाणा कित्याक उलयना म्हणून, आतां तांकां तुमी विचारचें पडटलें. हांव काय दुसऱ्याचें मन सांगूंक शकना न्ही. कित्याक उलयना? म्हाका आमी जल्मला पणजेन, आमी इतको ते कावन्सिलर आसा, मेयर आसा म्हणून म्हाका एक पणजेची एक हें आसा म्हणून हांव सदांच उलयतां पणजेचे एक स्मार्ट सिटीचेर. चल्लां तें म्हाका कांयच लायक जायना, चल्लां तें पळयत न्ही तेजी क्वॉलिटी आज अशी हें आयलां की हेंच्यांनी हेंचे कडल्यान कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान एक एफिडेवीट घेवंक जाय की हें काम करता तें आमी 25 वर्सां उरतले म्हणून. एक्झॅक्टली. हें कित्याक आमी फाल्यां आमी 20-25 वर्सां आसत नासत, पूण फुडली येता ती पिढीक तरी कळूंक जाय की हेंच्यांनी एक एफिडेवीट दिल्ली ही. पूण कित्याक आतां काम केलें 5 वर्सां आमी खरें म्हळ्यार आतां आमी हायकोर्टाकूय अपील केलें. खरें म्हळ्यार पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांणी इंटरफेर जावपाची गरज आसा गोंयांत. इतल्या खातीर हांव म्हणटा, कारण स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट हे जे पळय शहरां वेंचून काडली तातूंत भितर मोदी गव्हर्मेंटाचो हात आसा. मोदी गव्हर्मेंटान दिसलें की गोंय वेंचून काडचें, पणजे वेंचून काडची. आनी it is such a fantastic project smart city. आनी देशभर इतल्यो सिटीज इतल्यो सुपर्ब केल्या, बेस्ट केल्या विदीन अ टायम फ्रेम. फक्त पणजेच आमची अपुरबायेची जी फक्त वाट लागून इंदोर गेल्ले आमी, इंदोर गेल्ले आमी, कितें अशी कितें सिटी ती सारकी म्हणून ती सदांच हेजे हितून वर्सान वर्स फर्स्ट येता सिटी. कितें काम तेंचें तें जर करूं शकता जाल्यार आमी येदेशे गोंय स्ट्रेट आमचें आमकां कितें आसा. म्हाका तुमकां दोगूय जाणां कडल्यान फायनल स्टेटमेंट जाय. आमचो कार्यावळीचो वेळ सोंपत आयलो. फायनल आमी सांगया तुमकां मनान कितें आयलां. Finally I would like to say पणजेकाराच्या बटेन on behalf of सगळे पणजेकार जे रावतात, जे धंदो करतात, काम करतात, तेजे आतां पळय जी इन्क्वायरी करुया, करप्शन जाला जाणा सगळें मागीर फक्त जें कितें पळय तुमच्या हातान आसा please do it fast and get out of sight. आमकां नाका, तुमी खूब सतायले. स्मार्ट सिटी स्पेशल व्हेकलानूय सतायले, कॉन्ट्रॅक्टरानूय सतायले, सगळ्यांक सफर जाले. 31 मे जातलो किंवा 7 जून जातलो, केन्ना जातलो, please do it fast now. And Sanjit is on the right track. I feel he should take continue what is doing. It might take another 1 म्हयनो 2 म्हयने जायत, पूण पावसान सुद्दां काम करात आनी please finish and get out. Panjim will, despite suffering all these things, Panjim will thank only Sanjit if he can finish this in the next 60 days and get out of this place. Manoj बाबान सांगलां अशें, हांगासल्यान भायर सरा. संजिता कडेन हांव मागता की तेणें दोनी सगळे जे कॉन्ट्रॅक्टर आहा तेंचे कडल्यान एक एफिडेवीट घेवची. हें जें काम आमी आतां केलां 1200 कोटीचें, 25 30 25 वर्सां तरी, एटलिस्ट 20 वर्सां तरी उरतलें म्हण एक एफिडेवीट घेया आनी ती जाहीर पब्लीक करा की ह्या ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान हें काम केलां, ही तुमकां बी तेंच्यांनी एफिडेवीट दिल्या की हें काम 20 तरी ते 25 वर्सां उरतलें म्हणून. जाल्यार एक लोकांक एक मातशें तरी सॅटिस्फॅक्शन, इतकी वर्सां तुमी लोकांक रडयलें तें तरी बाबा हें काम बाबा आमकां 20-25 वर्सां उरतलें म्हणून. ना जाल्यार हांव सांगता 5 वर्सांनी हें जें तो पणजेन जें शेण थापलां हें सगळें व्हांवून वचपाचें आसा. हें तुमी म्हाजें उत्तर धरा आनी म्हाका 5 वर्सांनी हें स्टुडियोन तुमी आपया. इतल्यान इतल्यान ही कार्यावळ हांव सोंपयता. मनोज बाब तुमी बरें सांगलें आनी हांव परत एकदां म्हणटा, तूं पणजेकाराचो आवाज जावन फाटले 2 वर्सां लडटा आनी लोकांक आतां आव्हान करता आमी, लोकांनी मुखार येवपा जाय. पणजेकार जितले म्हूण पसरकार, उद्योगपती, हांगा व्यापारी आहात तांणी मुखार येवपा जाय. कारण निमाणें हें शार आमचें सगळ्यांचें, शार तुमचें. हें शार सांबाळपाची जबाबदारी फक्त राजकीय आनी प्रशासकीय अधिकाऱ्यांच्या हातान दिल्या. तें जावप चूक. ताका लागून जे पळय पणजेकाराची आज आवतिकाय जाल्या ती पणजेकारान निर्माण केली. हांव मानता लोकांनी आतां उठपाक जाय, आवाज उठोवपाक जाय आनी लडपाक जाय. त्या शिवाय पणजेची जी पळय स्मार्ट सिटीचें पळय आज घट्टाण जालां तें मातशें तरी सुदारतलें अशें हांव मागता. तुमी दोगूय जाण मानेस्त आमच्या कार्यावळीन आयल्यात, तुमी खूब पोटतिडकीन उलयल्यात आनी हांव जाणां पणजेकारा खातीर तुमी उलयल्या. हातूंत भितर तुमचो दोगांय जाणांचो वैयक्तीक स्वार्थ ना. तुमी आमच्या कार्यावळीन आयले आनी तुमची अत्यंत म्हत्वाची मतां मांडली म्हणून हांव तुमचो उपकार मानता. धन्यवाद. Thank you. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. GRK, a trusted name since 1989. You are cordially invited to join us for the grand opening ceremony of our new business premises at Kolwa. This event marks a significant milestone for our company and we would be honored to have you here to celebrate with us. Monday, 27 May 2024, 4 p.m. to 7 p.m. GRK Enterprises, 6910 Grande Venelim, opposite Kolwa Police Station, Kolwa, Salsette, Goa.